हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, तुमकां सगळ्यांक म्हाजो येवकार. सावथ आनी म्हाजें नॉर्थ गोवा तुमकां ह्या वर्साची परत तुमकां उनवणीत पळबी. हांवें मरे आतांच मरे सादानंद तांदळकाराचो व्हिडियो पळयलो. तो कितें उलयलो जाणा मरे, ताका मरे रिपोर्टरान विचारले हे शिवम येवंक येयला काय म्हणून, कितें तुमची चर्चा जाली, उलोवपाचें कितें जालें. तो कितें म्हणटा ना मरे, फुडें म्हणटा 27 परत निवडून येवंक जाय म्हणटा. अरे सदानंद तांदळकारा, हेच्या पयलीं तुमी येयले कांयच बरेंपण केलें ना. आतां 25 तुमी येवन पाड घालूंक सोदताय. बरे भाशेन आमचो हे वर्स येयला ते बरे भाशेन चलो न्ही मरे. गेल्या वर्सा तुमी फोंडानूच घातले 24 कोणाचें बरें करूंक ना. आनी तुमी येयले जाल्यार कितें बरें करतले. आयज पळय मरे सनबर्न पार्टी तेजो धारगळी जाली. तो बाबडो एक मेलो देल्लीवालो, तेची तुमी कांय कारवाय करून सांगता तुमी किडनी प्रॉब्लम जावन तो मेलो म्हणून. तुमी केन्ना आपलेर घेतले. तूं आतां हेजो व्हडलो हे आमचो BJPचो व्हडलो कार्यकर आहा न्हू, तुवें तरी एक्शन घेवंक जाय. बाबा ती धारगळी जाले न्हू सनबर्न पार्टी, ती बंद करप. कोणाक फायदो जालो रे तो. पयले नांव पिड्यार मरे आमचे गोंयकाराचे, ते धारगळीचे नांव पिड्यार जालेत. तो प्रवीण आर्लेकर म्हणटालो कितें जाणाय मरे, आपूण ती सनबर्न पार्टी बंद करतलो लोकांक घेवन. तेजे कडेन जाली ना, ताका पावर ना. आनी CM एका वटेन कितें सांगता जाणाय मरे, आपूण ती सनबर्न पार्टी करूंक दिवंक ना. आनी खंय सनबर्न पार्टी जावची ना म्हणटा. हांव कितें म्हणटा, तूं कितें भेरो आसलोय कुड्डो आसलोय, तुका दिश्टी पडनासलें जाल्या काना ती आख्खे गोंयकारांक खबर, आख्खे हिंदुस्तान आख्खे संवसाराक खबर आहा मरे सनबर्न पार्टी गोंय धारगळी जाता ती. आनी तुका म्हणटा खबर ना, आपणें दिवंक ना म्हणटा तो. फायल खंय घातल्या खंय आनी फुडें खंय सनबर्न पार्टी जावची ना म्हणून जाली खंय तो ती. अरे लोकांक मरे पिश्यान काडूं नाका रे तुमी बाबा. पांयां पडटा तुमचे कडेन. तुमी आनी सरकार मरे येवं नाका. कित्याक जाणाय, तुमी कोणाचेच बरें करूंक ना. खरेंच सांगता, बरें करूंक ना. आमच्या भुरग्या बाळाचे पासून बरें करूंक ना. आमच्या गोंयान इतलीं भुरगीं शिकलेलीं आहा, तांकां जॉब मेळूंक ना. तुमी मरे जे भाड्याक दवरले कोण आहले जॉब विकपाक, ते भाड्याक न्हू, ते तुमी कारस्थान आहात तुमी. आनी आयज मरे आमचे भुरगे बेकार, शिकोवन बेकार. तुजी भुरगीं शिकता मरे, तुमकां पयशे मेळटा फुकट. आमच्या फुसतात ते टॅक्साचे पयशे तुमी खाता मरे. आनी वयल्यान ते आतां तो तेंडुलकर सांगता आमी च्या पिवंक गेल्ले. तुमी तुमच्या पयशाचे च्या पियेल्या रे. ते पयशे आमचे यूज करता तुमी आनी खंय खाता. लज दिसोंक जाय तुमकां. ते बाबा राजेश मरे दाबोळकारान एक व्हिडियो काडलेलो तुमचो सनबर्न पार्टीचो. परत सांगता तुमकां हांव, तुमी मरे नाक बुडोवंक गेले, नाक कोट्टी बुडोवन मरे खंय तरी दर्या वचून उडकी मारूंक गेल्ली. राजेशान ते सारकें उलयला. तो बरो खरेंच गोंयकार म्हणून तेणी उलयला जाणाय मरे. थंय गेल्लीवालो भुरगो तो पिड्या मरण गेलो बाबडो थंयसर तो. ते धारगळीच्या लोकांक आतां पडलेलो ना. तांकां मरे सनबर्न पार्टी जाय आसली. काय तरी आमी जोडटले खातले म्हणून इतले जोडले रे बाबा तुमी. हे सांगा आतां सरकाराक सांगा. आनी परत तुमी काय करा जाणाय मरे, परत तांकां निवडून हाडा. तुमचेर आतां खोट मारली मरे तेणीन. सनबर्न पार्टी आमी करूंक दिवंक ना म्हणून जालें मरे. गू खाया आतां आमी गू खावपा जाता गोंयकारांनी जाणा मरे. असली नाकाली गोंयान असली गोश्टी जाल्या ह्यो गेल्या 24 देवा कडेन मागता हांव गोंयच्या सायबा कडेन बाबा, हे अशें फुडें 25 जावंक जायना. 25 म्हणजे एक लकी नंबर कहो येयला. 20 आनी 25 जाणा मरे, लकी नंबर. म्हाजो जाल्यार फेवरेट नंबर तो खरेंच. हांव गोंयच्या सायबा कडेन मागता, तूं वयर बसच्या पयलीं तुज्या जाग्यार ह्या BJP सरकाराचे सगळे कोण आहा ते तांकां बाबा फावा कर रे बाबा तूं. कित्याक जाणाय, हे मरे परतून मरे आमकां सोंसयतले, आमची वाट लायतले, आमचे कडेन निवडून वोट मागतले मरे. 5-5 हजार 10 हजार दितले मरे आनी आमचीच पाड घालतले. हांकां परत हाडूंक जाय. म्हाका सांग, गोंयच्या सायबा कडेन मागता हांव. हांकां परतून तूं कितें तें न्याय कर. हांकां कितें तरी दाखय बाब खरेंच जाणाय. हांकां कितें तरी दाखय. आनी हें मरे सुदारपाचें ना. पळय वयता ते रोखडे. हो तो ट्युरिस्ट हाडलो इंडियेन, ते वयता ते झगडटा. तेंचे कडेन कितें सांगूंक गेल्यार ते झगडोंक येता. काल म्हाका एकटो कितें केलें जाणा मरे, हांव गेल्लो दूद हाडपाक म्हणून.
रॉंग सायडीच्यान येयलो मरे आनी क्या भैया म्हळ्यार क्यों में रहने का म्हळ्यार क्यों में जाने का आवाज के कम करो पळय आमी आतां ते गांवांत येयल्ल्या भशेन आवाज के कम करो बडा बात करने का नाही हे पळय आतां आमकां गू खावचो पडलो हेंचो सरकार जाग्यार ना न्हय रे म्हणून हें जालां सरकारान तर एक रूल केल्लो सरकारान रूल केलो जाल्यार हे सारके कायदे बसतले आसले आतां कोण मरे ती बायलां बाबडी येता आख्खे टी शर्टां घालता मरे आनी बायलांक ती रावता ह्या सरकारान तेचेर कायदो करा मरे दाखय तो व्हिडियो म्हाजे कडेन काडलेलो आहा तोय तुमकां दाखयता हांव ती बायलां खंय बरें रागार जावं नाका तुमी हो व्हिडियो काडला म्हणून रागार जावन हे मरे आमच्या गोंयांत अशें चलोंक जायना हे फाल्यां आमच्या भुरग्यांक त्रास भुरगीं कितें पळयतलीं मरे न्ही कितें कामटलीं असले गोंयांत नाला कामटले हो मरे ट्युरिजम मिनिस्टरान कायदो करूंक जायो हे असले इंडियन ट्युरिस्टांक मरे असले कपडे घालूंक दिवंक जायना गो लांब हातीचे घालता आनी ती मुक्ती रावता कितें चल्लां कितें हेचेर मरे सारकें ना रे गव्हर्मेंटूच सारको ना जाल्यार आतां हे व्हडलो ट्युरिस्ट हाडलो गोंयांत कोणाक फायदो जालो आमी 4 दीस घरा रावले कळ्ळें मरे पाड म्हणून हेंच्या तोंडाक लागलेले घरा रावलो बरो कालूच हांव टूर हाडूंक म्हणून गेलो रॉंग सायडीच्यान भितर सरलो आनी वयल्यान म्हाका जाणपण सांगलें आवाज खंय कम जाता करने का हे कम करो खंय म्हणजे पळय आमच्या गांवांत येवन आमी हांकां सांगल्यार बरे भाशेन गाडी बिडी लागली जाल्यार बरे भाशेन सांगलें हें आमकां शाणपणां सांगता पळया आनी तो बायलेचो तुका व्हिडियो दाखयता आनी व्हिडियो पळया मरे गव्हर्मेंटान हेजेर कायदो करा सारको कायदो करा स्ट्रिक्ट सारको कळ्ळें मरे जाल्यार तुमी सारके गव्हर्मेंट नाजाल्यार तुमी गव्हर्मेंट न्हू म्हणपाचें तुमी कितें रे आनी तुमचे कडेन कांय उलोवन फायदो ना तुमी हात ह्या परतून परतून खंयचीं जाण हेंच करतले नाटकां कितें आतां फाटले दिसांनी पळयलें मरे भाटाचे प्रॉब्लम स्कॅम जाला कामाचेर स्कॅम जाला आनी कितें कितें जालां रे बाबा तुमचे कडेन तें कंट्रोल जायना आनी कितें तोंडान तुमी सांगता रे बाबा 27 आमकां हाडूंक जाय म्हणून गोंयकारांनी सगळ्यांनी चिंतूंक जाय चड करून मरे पेडणेकारांनी चिंतूंक जाय आयज मोवपाक गेलो न्हू हेंची जागा गेली हेंचे ते सनबर्न पाडी हांकां कांय फायदो जाला ना दुसरे आख्खे गोंयान आमचे काबार जाले कोण हें पळयना हांगा वर्मान शर्मा येयल्या आनी हो आमचो सीएम मरे दोय धापून वकील रावला तो जाला अंधा कानून ताका कांय कळना आतां सांगता तो सनबर्न पार्टी आमी दिवंक ना म्हणटा आमी करूंक दिना आमी फायल घातली म्हणटा ना कॅन्सील म्हणून खंय आनी त्या ह्या भुरग्यान मरे धाकटुल्या भुरग्यान मरे हेची टिका केली हेका लज आसूंक ना हे सीएमान तोय तुमकां व्हिडियो धाडटा हांव तोय धाडटा व्हिडियो पळया तुमी मरे आनी आमकां कितें तें सांगा मागीर सनबर्न हे फावटी आमी परमिशन दिवंक ना आनी सनबर्न आमी करिना कॅन्सल केले आमी म्हणजे सनबर्न आमी हे फावटी आमी सनबर्नाक परमिशन दिना फायलीर घालून धाडले तुका कितें दुबाव आसा सनबर्न ह्या फाटी आमी परमिशन दिवना आनी सनबर्न आमी करिना कॅन्सल केले आमी म्हणजे सनबर्न ह्या फाटी आमी परमिशन दिवना फायलीन घालून धाडले तुका कितें दुबाव आसा ट्युरिस्ट गोंयान ना येयल्लो बरो आमकां फायदो आहा खूब व्हडलो ट्युरिस्ट ना येयनाल्या हल्ली नागडी हांगा गोंयान येता हय फॉरेनर हें करता ती करता बरी ती आहा तेंचे एक बरें आहा ते कितें इंडियनीक हल्ली इंडियाना हल्ली येवंक लागली गोंयान ते पळयता रे पळय रे सारकी नागडी पळय रे पळय रे कितें रे आं कोणूच तांकां दारिना रे बाबा कोणूच दारिना पळय रे सारके नागडे पळय पळय तेणी टी शर्ट घातला आनी बायक रेंट कार बायक घेतले पळय पळय आनी कसले कपडे घातलेले पळय कितें रे बाबा म्हाज्या पळया म्हाज्या गोंयकारान हे सारकें न्हू आं हे ट्युरिस्ट येता रे गोंयान हे लोकांक पिश्यान काडून हाडटा हांगा येता पळय पळयलें मरे पळय सारकें पळय तेणी टी शर्ट घातला काय बरें आनी एका उक्ते दवरल्या पळय लोकांक दाखोवपाक हे पिक्चरां उक्ते दाखोवपाक लोकांक पळय चल बरें दाखयता तुमकां व्हिडियो काडून दाखयता हो पळया हो असलो ट्युरिस्ट गोंयान येता हो हे पळयलें मरे आनी हेचे गोंयकारांनी मरे हेजे कितें तरी करा हे सरकाराक सांगा अशें जावंक जायना म्हणून
कितें खरें आसता तर सरकार तर बरो तर तुमी आमकां सुदरोंक सोदता जाल्यार तुमी मरे सारके सुदरा आनी हेजेर सगळे मरे तुमी कायदे वापरा यूज करा यूज करा कळ्ळें मरे जाल्यार तुमी मरे जाग्यार येतले नाल्यार येवच्या ना चला बरा